मंगळारा 16 जानेवारीक मडगावच्या रवींद्र भवनान अस्मिताय दीस मनयतले। अस्मिताय दिसाच्यो विविध कार्यावळी जातल्यो। ते विशींची पुराय माहिती पत्रकार परिशदेंतल्यान आयोजकांनी दिली। पळयात। अस्मिताय दिसा निमतान हायस्कुलांतल्या विद्यार्थ्यां खातीर गोय ह्या विशयाचेर राज्य पावण्यावेली क्विज घडोवन हाडल्या। पथनाट्य आनी लोकनाचय जातले। गोयकार एक पावल एकचाराचे कोंकणी भाषा मंडळ, श्री निराकार एज्युकेशन सोसायटी आणि द न्यू एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट कुट्टरी हांच्या जोड पालवान अस्मिताय दीस जातलो। 16 जानेवारी आमकां सगळ्यांक खबर आसा की भारता भितर तो ओन्ली रेफरंडम जालो, जाका आमी ओपिनियन पोल म्हणटात किंवा जनमत कौल म्हणटात, तो 16 जानेवारी 1967 ह्या दिसाक जालो। दुर्दैवान जे तरेन तो मनोवपाक जाय आशिल्लो गोंयभर शासकीय पावंड्याचेर आसत किंवा संघटनाच्या पावंड्याचेर, त्या तरेन तो जायना ही खंत आसा। तरी आसतना कांय संघटना फाटलीं 6 वर्सां सातत्यान हो दीस मनयतात। तातूंत भितर कोंकणी भाशा मंडळ ही एक संस्था आनी गोंयकार एक पावल एकचाराची ही संस्था। ह्या वर्साक ह्यो दोनूय संस्था एकठांय आयल्यात आनी 16 जानेवारी दिसाक रवींद्र भवनाक मडगांवां हो दीस वेगळ्या वेगळ्या कार्यावळींनी घडोवपाचो ह्या दोनूय संस्थांनी संकल्प केला। ह्या पुराय दिसाची म्हणजे सकाळची जी कार्यावळ आसा तातूंत सुरवातेचो जो म्हत्वाचो भाग आसा तो राज्य पावण्यावेली प्रश्न मंजुषा सर। रवींद्र केळकर ज्ञानमंदिर कोंकणी भाशा मंडळ फाटलीं 2 वर्सां ही प्रश्न मंजुषा सर तो घडोवन हाडटा आनी अंदू 3रे वर्स अंदू गोंयकार एक पावल एकचाराचे हांच्या जोड पालवान ही सर्त जाता आनी आयज ह्या सर्तीची ऑनलायन मुळावी फेरी जाली। जे 45 शाळांतल्यान 118 टिम्स पार्टिसिपेट जाल्ल्यो आनी ताजी जी सेमी फायनल आनी निमणी फेरी जी आसा ती 16 तारखेर सकाळची जातली। रवींद्र भवनाच्या कॉन्फरन्स हॉलान सकाळच्या 9:30 वरांचेर ती सुरू जातली। सकाळच्या 10 वरांचेर गोंयांतल्यो कांय वेगवेगळ्यो शाळा पथनाट्यां सादर करपाचें आसा। हातूंत निराकार विद्यालय माशें, द न्यू एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट कुडचडे आनी सर्वोदय हायस्कूल कुडचडे तशेंच कोंकणी भाशा मंडळाचे रवींद्र केळकर ज्ञानमंदिर हांची पथनाट्यां सादर जातली। ते भायर सांस्कृतीक कार्यावळ, नाच, नाटकुली अशे तरेचे सांस्कृतीक कार्यावळी बी ह्या दिसा थंय घडली। की गोंया भितर वर्सान वर्स 16 जानेवारी ह्या दिसाक तितलेंच मोठें म्हत्व आशिल्ल्यान वर्सान वर्स सरकारी पातळीचेर हो दीस मनयतले म्हण। दुर्दैवान अजून पर्यंत त्या दृश्टीन खंयचीच पावलां पडिल्लीं ना आनी ताका लागून आमी ज्यो गोंयच्यो अभिमानी संघटना आसात, गोंयकारपण हाचे बद्दल आदर दवरपी आनी ती तत्वां मुखार व्हरपी संघटना आसात, ज्यो गोंयकार एक पावल एकचाराचे कोंकणी भाशा मंडळ आनीक बाकीच्यो कांय शैक्षणीक संस्था एकठांय आयल्यात ह्या वर्साक ही कार्यावळ करपा खातीर। ह्या कार्यावळीक गोंयच्या सगळ्या लोकांनी मुजरत 16 तारखेक मंगळाराक 16 जानेवारीक सकाळ फुडें 9:30 वरांचेर रवींद्र भवनांत येवचें असो आमी तांकां उलोवप। जे जावन गेले म्हालगडे गोंयचे सुपूत तांकां सगळ्यांक नमन करून आनी तांणी जी आमकां अस्मिताय राखून दवरली ती आमी फुडले पिळगे खातीर राखून दवरपाक हो 16 जानेवारीचो जो आमी कार्यक्रम आंखलेलो आसा ताका प्रत्येक गोंयकाराक चड करून उलो मारतात जे आमचे तरणाटी आसात तांणी आपल्या खुशेपणान ह्या कार्यक्रमाक शक्यतो 11 वरांचेर 16 जानेवाराक रवींद्र भवनात मुजरत येवचें। हांव सगळ्यांक परत एकदां अपील करता, गोंयाची अस्मिता दवरपा खातीर आमी सगळे एकठांय जावया आनी 16 जानेवारीक रवींद्र भवनात एकठांय जावन आमी हो उत्सव साजरो करूया। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार।